आमदाराक प्रश्न केलो की तू पयलीं जो कोल हँडिंगाचेर उलयतालो तो आतां कितें जालें? संकल्प बाबान क्लियर येवपाक जाय. आतां सेटिंग जालें काय कितें तुजें एमपीटी बरोबर? हें ताणें सांगपाक जाय. जो विश्वासघात ताणें मार्मगोवाच्या लोकांचो आनी गोंयच्या लोकांचो केला ताच्या खातीर म्हाका दिसता ताणें खरें तर हाज्या मुखार इलेक्शन लडपाचें सोड, ताणें आजूच रेजिग्नेशन दिवपाक जाय. गोंयची जनता म्हाका दिसता खूब सुज्ञ आसा, हुशार आसा. तांकां कळपाक जाय की हे डबल इंजीन सरकार हे कोल हँडींग काबार करपाना पूण वाडयतलें आनी गोंयच्या सैमाक, गोंयच्या लोकांक त्रासांत घालपाक खंयच फाटीं फुडें रावचें ना. म्हणून मागता इतलेंच गोंयच्या लोकां कडेन ताणें हाचो विचार पुरेपूर करचो. लास्ट एक पॉइंट जो हांवें सुरवातेक सांगिल्लो, जो मायनींग बंद जाला, ते श्रीपाद नायक जो एक डेलिगेशन घेवन आमच्या राष्ट्रपतीच्या मुखार गेल्लो, सांगून की मायनींग बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करपाचें म्हणून. ताचो निकाल, ताचो रिजल्ट कितें जालो ते लोकांक सांगचें तेणें. मायन ओनरांक आमचो कांयच फर्क जावंक ना. हो फूल जो मायनींग बंद केला तेजो इम्पॅक्ट जाला ह्या बारीक लोकांक जे फूल मायनींग बेल्टान who were earning their daily bread through this mining आणि मायनींग डिपेंडन्स. तांकां रस्त्यार उडयले आनी तांकां परत एवरी इलेक्शन, लास्ट इलेक्शनाक 2019 तेच सांगलेले जालें परत आमी बेगीन ताबडतोब इलेक्शन जायना फुडें मायन स्टार्ट करतले. 2022 इलेक्शन आतां 24 जाले, तेणें तांच सांगलेलें गव्हर्मेंटान बेगीन आतां इलेक्शन जायना फुडें आमी हे मायनींग स्टार्ट करतले. डबल इंजीन, ट्रिपल इंजीन सरकार सगळे तांच्या हातीन आसा मशिनरी. फुडें मायनींग जे ताणीच बंद उडयल्लें ते मायनींग स्टार्ट जावपाचो कसलोच तेंचो प्रयत्न जालो ना आनी हे सगळे असफल जावन ते आमचे बावडे भाव भयणां रस्त्यार आसा. देव बरें. मायनींग बंद जालें, मागीर ते सरकारान उडयलें, सुप्रीम कोर्टान उडयलें आनी कोण उडयलें. पण ते मायनींग बंद जाले उपरांत कितलींशींच इलेक्शनां जालीं. पंचायत इलेक्शन जालें, झडपी इलेक्शन जालें, विधानसभेचें इलेक्शन जालें, आतां लोकसभेचें इलेक्शन आसा. आतां प्रत्येक फावटी त्या लोकांनी, तुमी तांची बाजू घेता, पण त्या लोकांनी कोणाक मतदान केलें? प्रत्येक फावटी तांणी तांचेर अन्याय जावन तुमी तितले झगडून करून ते लोक मात तांकांच मतां दितात ना. ते लोकांक फटयतात. इलेक्शन आयले की लोकांक एक बाजू मांडटात की हे मायनींग आमी आतां ताबडतोब हे जाले कितें ऑक्शन म्हूण करतात आनी कोणाक लेटर म्हूण दितात मायनींग स्टार्ट करपाक आनी तांकां फटयतात. हाचोच उल्लेख करून आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतला कित्याक तुमी हे फटींगपणां करतात लोकां मुखार. ते बावडे बारीक लोक, तांकां समजना आनी आमचो कायदो जावन आसा ते फटींगपणां करतात तितले फावटी ही फटींगपणां आमच्या लोकांच्या फुडें हाडपाक आनी तांचे नदरेक हाडून लास्टाक लोकांक कळून येतले. कित्याक वेन अ लाय इज रिपीटेड 100 times it looks like the truth to the people, but people, you cannot fool all the people all the time. This is the last tagline. You cannot fool all the people all the time. This is what is going on. आणि एकाच लागून आम्ही परत हे लोकांच्या बाजू घेतल्याच हेचे फुडें सुद्धा. कित्याक हे बारीक लोक जे we want mining, we want sustainable mining, we want mining as per the Supreme Court guidelines with the correct cap. कांयच आमी तेजेर हे फुडें उलोवपाक शकना आनी उलयचेच ना. पूण हे सस्टेनेबल मायनींग एज पर द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स तेच तांचे कडेन कित्याक स्टार्ट जायना काय कितें ताचेर आनी कितें तेंचे प्रोग्राम आसा हे मायनींग बनवता. गोंयचो लोक, गोंयची जनता आनी गोंयचो मतदार कितलो पिसो काय म्हणटा ना. गोंयचो मतदार पूर्ण तरेन चातूर आसा आनी तेणी फटवना. ते फटयतात कित्याक हे डबल इंजीन सरकार तांकां भुलयतात कितें कितें सांगून की बेगीन. एवरी ह्युमन बीइंग हॅज गॉट सम लिटल कन्सिडरेशन की बाबा जातलें दिसता, जातलें अशें दिसता. म्हाका आनी तुकाय जाता ते केन्ना कोणें कितें आमी कितें ऑफर जातात कितें जातात आमी फटवतात. अशें ह्युमन बीइंग इज प्रोन टू दॅट ऑल्सो. बट वी वील नॉट स्टॉप एट एक्सपोजिंग ही फटींगपणां जे बीजेपीची गव्हर्मेंटाची आहा. आणि म्हाका जरूर
खात्री आसा की हे फावटी लोकांक सारखे कन्विन्स जाल्यात की हे मायनिंग आनी मायनिंग डिपेंडंटाचेर कसलोच तेंकां हितून रिलीफ मेळचो ना आनी हे मायनिंग स्टार्ट जावचें. दॅट इज द ट्रूथ ऑफ द मॅटर एज ऑफ टुडे. पण ह्या फावटी ते फटवचे ना मायनिंगाचे. ना कशेंच फटोवचें ना. आनी ताणें पळयलां मायनिंगाचोच न्हू इश्यू, गोंयाभर करप्शन पळय जालां ते ताजो उल्लेख हांवें करूंक ना. तुमी आयकलां ते दिगंबर कामतीन सांगलां फुलकार खाजेकार आनी सगळे तांकां कशे भिकेक लायला पळय, तांकां पेजेक लायला आतां गद्दारांक, ती दुसरी बाजू. थँक्यू व्हेरी मच.